Accidents have sadly become commonplace in the state, with little action taken to address the issue. Today, another incident unfolded as a mother and daughter suffered injuries following a collision with a truck on the Mapsa Highway. Eyewitnesses claim the truck suddenly stopped, catching the unsuspecting pair in the car behind off guard. Our reporter Nitiksha Gaonkar has more on this. सध्या मी असा म्हापसा कामर खासन हायवेचेर काय मिनटा पहिलीच हंगा अपघात घडलो. सुदैवान या अपघातांक कोणाक व्हडली हानी जावंक ना, पूण मायनर इंजरी जाल्ली आसा. हो जो टेम्पो आसा म्हाज्या फाटल्यान, हिणी अचानक आपलो ट्रक सायडीक घेतलो आनी ताच्या फाटल्यान जी फोर व्हिलर आशिल्ली तिणी इतल्या फास्ट आशिल्ली की तिणी तिच्या गाडये वयलो ब्रेकाचो ताबो गेलो आनी तिणी आपली जी फोर व्हिलर आसा ह्या ट्रकाक मोकली आनी हो एक्सिडंट जाल्लो आसा. सुदैवान कोणाक मेजर अशी इंजरी जावंक ना, पूण आमी पळयता की सध्या गोंय राज्यान अपघातांचे प्रमाण हे बरेंच वाडिल्ले आसा. खंय तरी ह्या अपघातांचेर आयज नियंत्रण येवंक जाय. एक वर जालें ही गाडी अशीच आसा. हांगासरचे फोर व्हिलरीन एक बायल आनी भुरगें आशिल्ले, तिका हांगासरल्या लागच्या अजिलो हॉस्पिटलांत व्हेल्लें आसा आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन हे पुलीस करीत आसा. हियर्स एन अकाउंट ऑफ द इन्सिडेंट बाय एन आयविटनेस. धपक्याक रावलो, म्हणजे फूल ट्रक वॉज शेकिंग लिटरली वेन इट स्टॉप ऑल ऑफ अ सडन. शी वॉज ऑल्सो मुवींग, शी केम एट अ साइड एंड फ्रॅक्शन ऑफ कोणाक इंजरी बीन झाल्या. गाडयेन आलेली फाटल्या एका चोडवाक आनी तेका केसरी मॅडम लागला आनी चोडवा गळ्याक दिला. मिस्टेक कोणाची ती म्हाका कळूंक जायना, कित्याक तो ट्रक ऑल ऑफ अ सडन हायवेरूय रावंक शकना. फाटी मारता तेजी चूक आसता म्हणटा. ड्रायव्हराक मेडिकलाक जाता, ड्रायव्हर रावलो पुलीस रावलो अकस्मात रावलो. आनी आतां तेका विचारलें हांवें ड्रायव्हराक, तेन्ना तेणें कितें विचारचें जाणा. हांवें विचारलें तेका कित्याक रावलो रे तूं, ना गाडी म्हाजी गरम जाली न्हू म्हणून आपूण पार्क केली. हां, डायरेक्ट काय पार्क करूंक शकना. लेडी चलयताली फाटली गाडी, ती गाडी लेडी चलयता. सो कोण कोण आले गाडयेन? गाडयेन तेजी चोडू आनी ती आसलेली, दोनी सीट बेल्टां घातलेली म्हणून तेंचो हो येयलो वयल्यान. आमचे हे सीट एअर बॅग भायर सरलो, दोनी सीट बॅग घालूंक ना जाल्यार एअर बॅग येयलें. मेजर चड जावंक ना, तिचेर जावपाचें. इफ शी वॉज व्हेरी फास्ट ते मेजर जाता. नितिक्षा गांवकर, सुभाशीष गोवेकर, निखिल जल्मी फॉर गोवा 365.